चालू कर बेगी. एक आवाज असतो उघडा सगळ्यात नाही ना म्हणतो आणि त्या आणि तुम्ही आज उपस्थित असलेले आमची पल्लवीबाई, माजी सरपंच यशवंतराव विजय, माझी जिल्हा मेंबर बाय सीमा खडके, माझं मित्र बाब तुळशीदास गांव, तसंच माझं मित्र बाब मंदार बाय, आमचं किरण, आमचं उपस्थित सगळे भाव. आज पडतो इलेक्शनाक उबो रावपा खातीर तुमचे कडेन आयलो. आता ह्या इलेक्शनाक म्हाका रावपाकच जाय आसलेलें. कित्याक हांव कित्याक म्हूण रावता, म्हाका 4 फावटी निवडून हाडलो. 4 फावटी, 1 फावटी 2 फावटी 4 फावटी. हो जो परस कडेन वाडो हे आहा पंचायत, ही म्हाका एकूच टायम मेळ्ळी. एक टायम मेळ्ळी म्हाज्या इलेक्शनाक, एक टायम. आनी इतलो म्हाजेर विश्वास केलो की पंचायतीत सगळ्यांत मेजॉरिटी वोट ह्या परस कडेन हांव केन्ना विसरूंक शकना. कारण पयली फावट पण हांव काम करीत आयलो ह्या परस कडेन. जो पंचायत आहा आमची, ही पंचायत हो रिमोट एरिया. ह्या रिमोट एरिया भितर लोक अवलंबून केजेर आहा, डिपेंड्स केजेर आहा. त्या रेवेचे, चिऱ्याचे, आपल्या धंद्याचे आणि नोकरीचे. हांगा आनी कांय ना. कितें बिजनस करतलो हा कांय ना. सगळ्यांचेर हो बिजनस आमकां फुडें व्हरपाक जाय आनी तो व्हरपा खातीरच तुमी आज एकठांय जाल्ले. म्हाजो अशें हांव तुमचें म्हणणें की म्हाका ह्या मतदारसंघात 4 फावटी तुमी हाडलो निवडून, तुमी 1 फावटी हाडलो. पण हांव तुमचे बरोबर आसतलो. म्हाजो मतदारसंघ पयलीं धारगळ, मागीर हो मेळ्ळो पेडणे, तुमी तुमचो पाठिंबो दाखयलो. आतां हांवें विकास म्हणटा तो खंय कमी केलो. कारण ह्या मतदारसंघात जेन्ना हांव आयलो धारगळ तेन्ना 99 आयलो. तेन्ना लोकां पर्यंत उदक पावूं नासलेलें, लायट पावूं नासलेली, रस्ते पावूं नासलेले. त्या हेजेर म्हाका हांगा लोकांनी निवडून दिलो. हांव देवा कडेन मागतालो की येदो व्हडलें काम म्हाज्यान जातलें काय म्हणून फुडें व्हरपाक. पण देवान म्हाका साथ दिली, लोकांनी म्हाका साथ दिली. लोक सगळे म्हाजे बरोबर रावले. बाबू तूं फुडें वच, आमी आहा. त्या फोर्साचेर हांवें काम चालू केलें. हांवें म्हटलें काम आज करपाचें, आज न्ही आतां करपाचें. आनी हांवें 4 फावटी बंड केलें. काँग्रेस केली, BJP केली, काँग्रेस केली, मागीर MG केली. पावर हाडलें, काम करपाक चालू केलें. आनी सगळो विकास, अख्खो मतदारसंघात विकास म्हणटा खंयच कमी करूं ना. आज खंय मतदारसंघात कोणी सांगता की बाबून कितें विकास केलो. परस कडेन सुद्दां मागीर म्हाज्या हातान मेळ्ळें. परस कडेन हांवें काम करचें केलें. विकासा भितर हांव खंयच कमी ना. आमी जेन्ना हे विकास सगळो जाल्या उपरांत आमी हातीन घेतलें की आमचो भुरगो कामाक लागपाक जाय, आमच्या हर एक घरांत नोकरी मेळपाक जाय, हें धोरण. कारण म्हाज्या कडेन जेन्ना सकाळी फुडें महिला येताली, जाणटेलो येतालो, म्हाका म्हणटालो बाबू तुवें डेव्हलपमेंट खूब केलो, आमच्या भुरग्याक कामाक केन्ना लायत तें सांग. ना तेका लायला, म्हाका लायला, आमच्या घरांतलो लायला, ह्यो झगडे जाता. म्हणजे नोकरी ही सगळ्यांक जाय आमच्या मतदार. कारण आमचो मतदारसंघ रिमोट एरियांतलो. आमचो मतदारसंघ ह्या डिपेंड्स आसलेलो नोकरीच्या, रेवेच्या, खंयच्या चिऱ्याच्या धंद्याच्या आनी कितें आहा. तेज्या खातीर आमी हो एअरपोर्ट हाडलो. पण एअरपोर्टाचो आमकां लाभ मेळ्ळो, फायदो मेळ्ळो, आमचे सगळे भुरगे गेले काय ना. आमचे त्या एअरपोर्टा वयल्यान जे टॅक्सीवाले तेंच्यांनी तांकां पार्किंग प्लेस मेळ्ळी, तांकां न्याय मेळ्ळो ना. कोणाक धंदो मेळ्ळो तुमी सांगात. हांव जाणा म्हाज्या ह्या मतदारसंघात ह्या देवळाचो प्रॉब्लेम जाल्लो, आमी वाचयलो. 19 घरां वयतालीं रस्त्या खातीर, आमी वाचयली. आमी हर एक गोश्टीक आमी फुडें. मंदिर आमी वाचयलें, 19 घरां आमी वाचयली.
पण म्हाका याद येता की आमी म्हणटात ते कमी म्हाज्या येताली महिला ते म्हणटाले बाबू तुवें सगळें काम केलें डेव्हलप नळ दिलो रस्तो दिलो लायट दिली सगळें दिलें नोकरी केन्ना दिता ती सांग ही नोकरी सुद्धा या मतदारसंघात हांवें 1000 लोकांक दिली पण तूं कितें म्हणटा तेका दिली नोकरी आपल्याक दिल्या आपल्याक केन्ना दिता ती सांग हांवें 1000 नोकरी दिले पुलीस दिले तुझे आमचे सेक्रेटरी दिले ग्रामसेवक दिले मामलेदार दिले LDC दिले ड्रायव्हर दिले व्हडले नोकरी दिल्यो पण माझी नोकरी म्हणटी फुकट हर एक भुरग्यांक पण सगळ्यांक दिवं शकना म्हणून आज हांव भायर सरला एम्प्लॉयमेंट प्रश्न घेवन नोकऱ्यांचो आनी नोकऱ्यो आमी सगळे समजताले की एअरपोर्ट येवन आमचो नोकरीचो प्रश्न सुटतलो ह्या आमदारान तो एक प्रश्न सोडून ह्या आमदारान जेन्ना आमच्यो नोकरी आयल्यो आमकां नोकरी खंय मेळ्ळ्या आमचे टॅक्सीवाल्यांक पार्किंग खंय मेळ्ळें आमचे टॅक्सीवाले आरड मारतात लोक आरड मारतात की आमकां नोकऱ्यो ना म्हणून आनी ह्या एअरपोर्टाचेर ह्या हल्लेकारान एक शब्द एसेंब्लीन उलोवना आमच्या नोकऱ्या खातीर एक आवाज ना ह्या रितीन थंड पडलो म्हणून हांव भायर सरलो की ह्या एअरपोर्टा वयल्यान सगळ्यांनी ह्या BJP वाल्यांनी लूट केली ह्या BJP वाल्यांनी सुद्धा हो एअरपोर्ट हाडून म्हाका फसयलो म्हाका काडलो आनी मडगांव घातलो की हांव उलयचो न्ही म्हणून कारण पेडणेकारा खातीर झगडटा म्हाका थंय येलो मडगांव येलो आनी म्हाका पॅक केलो हांवें म्हणलें देवा तो हल्लेकारा हाडया निवडून पण देवा म्हणलें ह्या BJP तेजें आमचें काम करतले आमच्या भुरग्यांक कामां लायतले पण ह्या BJPन सुद्धा त्या हल्लेकारान काय करू ना ते करू ना पण BJPनय करू ना सारको रस्त्यार उडयलो मतदारसंघ अरे हाडलो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट आमी आमच्या लोकांनी हेंका एअरपोर्ट हाडपा हेंका ताकद आसलेली आंदोलन आमी केलें रस्ता रोको आमी केलें खेचून एअरपोर्ट हाडलो म्हाका तेन्ना म्हणटाले BJP की बाबा 2-2 एअरपोर्ट कशे येवं शकतात दाबोली आनी हांगा मोपाचेर एकदम डिस्टन्स कमी आहा हां म्हणलें आमकां जाय आमकां पोट जाय हाडलो इतली करून पण आमकां कितें फायदो जालो आमकां भुरग्यांक नोकरी मेळ्ळी आमचे टॅक्सीवाले आज एन्जॉय करतात कांय ना अशें आमकां हालत केली ह्या मतदारसंघात आनी ह्या हल्लेकारान तर एक जाप काडून हाडली हें केन्नाय फील जाता हाजें इतलेंच म्हणणें आहा की आज हांव भायर सरला तो सिर्फ एम्प्लॉयमेंट इश्यू घेवन नोकऱ्यो डेव्हलपमेंट हांवें केलाच आनी डेव्हलपमेंट बद्दल आमकां कोण बोट धरपी ना पण आमकां एम्प्लॉयमेंट घेवन हांव भायर सरलो आनी एम्प्लॉयमेंट म्हणटा आमचोच मतदारसंघ दिवंक शकता दुसरो दिवंक शकता हो एक विस्वास दवरात आतां बाबू आयला आनी हांगा म्हणटाले की एम्प्लॉयमेंट बाबू आपूण दितलो म्हणटा खंयच्यान दितलो कसो दितलो आज ह्याच मतदारसंघात एम्प्लॉयमेंट दिवंक शकता दुसरो न्ही इतलो जागो आमी आमचो एक्वायर केला 1 करोड स्क्वेअर मिटर आमी जागो एक्वायर केला खंय मोपा तेजे भितरलो 40 स्क्वेअर मिटर घरात एअरपोर्टाक गेलो 60 लाख स्क्वेअर मिटर आहा तो कितें करपाचो थंय कितले प्रोजेक्ट येवपाचे आहा तेजो लाभ कोणाक मेळपाचो आहा काय हे प्रोजेक्ट आमी घालया तेंच्या घशान म्हणून हांव भायर सरलो हांवें पळयलें तुमी म्हाजेर विस्वास केला म्हाज्या धारगड मतदारसंघान सुद्दां म्हाजेर विस्वास केला की बाबू मुखार काडूं शकता म्हणून हें सगळें म्हणून BJPचो तो राजेन हल्लेकार आसलो ताका सुद्दां उडयलो बाबू परतो हाडलो BJP आसतना ताका उडयलो हांगा ह्या हल्लेकाराक आमी चान्स दिलो की हल्लेकार आनी आमची BJP कितें करतली म्हूण आमकां पण ते दोगां कडेन जावं ना BJPनी कांय करूं ना हल्लेकारांनी कांय करूं ना म्हणून आज एअरपोर्टचे बऱ्या एअरपोर्टाचे आनी जॉब जातले कार्गो बिर्गो येवपाचे व्हडले व्हडले पण 60 लाख स्क्वेअर मिटराचेर कितें येवपाचें आहा कसले प्रोजेक्ट येवपाचे आनी आमकां कितें कितें मेळपाचें आहा म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की आमचो हो मतदारसंघ रिमोट एरियांतलो मतदारसंघ आमचो हो मतदारसंघ नोकरीचेर डिपेंड्स आहा
आमचो मतदारसंघ रेवेचे डिपेंड्स आहा, आमचो मतदारसंघ ठाणेचे डिपेंड्स आहा. म्हणून हो आमकां सांबाळपाक जाय. आज आमच्याकडे ती कॅपॅसिटी आसा. अरे हो 1 करोड स्क्वेअर मीटर जागा आमी एक्वायर करपाक दिला तो आमच्या भुरग्यां खातीर, आमच्या लोकां खातीर, आमच्या घरांनी नोकरी पावोवपा खातीर. हे येतात गव्हर्नमेंट हे येतात बिचोलीचे भुरगे थंय, सांखळीचे भुरगे थंय, महाराष्ट्राचे भुरगे थंय, ते एन्जॉय करतात आनी आमी पळयतात दोळ्यांनी. हे जागो कोणाचो आयलो कसो आनी हेजे भितर प्रोजेक्ट उबे जाले कशे. कोणाक कॅपॅसिटी आसतली येदो व्हडलो प्रोजेक्ट तयार करपाक न्ही. तुम्ही जाणा 70 खाली 10 लाख मागपाक गेला तेणे दाणो उडयले तेंच्या. पण ह्या मतदारसंघान हे आमी केला त्या हातींतले वर्षी. म्हणून हांव भायर सरलो. तुमच्या आदाराचे, तुमच्या सपोर्टाचे हांव उबो रावपाक पळयता. कारण हे वाचोवपाक हर एक घरान नोकरी पावोवपाक हांवें रावचें काय ना मतदारसंघान पळोव. तुम्ही सांगा कितें करपाचें. आमदार म्हणून रावपाचो पडतो. आमचो मतदारसंघ वाचोवपाक तुमची तयारी आहा न्ही? न्ही तुम्ही सगळे तयार आसात न्ही हे फाटी. कारण हो मतदारसंघ आमकां वाचोवपाक जाय. हो मतदारसंघ आमकां फुडें घेवन वचपाक जाय. म्हणून हांव मागता तुमच्या सगळ्यां कडेन की आमकां ह्या मतदारसंघात जें आमी केलां तेंच आमकां पुरो. पण ते आमच्या हातान उरपाक जाय. तो जो चान्स दुसरो लोक घेवपाक लागला. आनी हे जे आमदार आहात आल्लेकर, कोरगांवकर, हे कांय फायद्याचे ना. सगळे कॉम्प्रोमायज लोक. म्हाका सांगात जेन्ना सन्मान करपाचो आसलो हांगा सन्मान म्हाका याद आसा. सन्मानाक सगळे महिला घेवन तो गेलो थंय. कोण कोरगांवकर आनी आल्लेकर की सन्मान हांगा जावचो ना म्हणून. सन्मान जालो जावं ना. सन्मान जालो करपाक कोणी दिलो? ह्या आमदारान, आल्लेकरान आनी त्या कोरगांवकारान. विरोध म्हणून बाब मारतालो, आरण मारतालो. सगळी बॅगां पडल्या उपरांत जालो थंड आनी गेलो. खाली महिला गेले आनी खाली यूज करून घेतले. जाला. म्हणून अशें जावपाक नाका. हो म्हाजो मतदारसंघ. हांव जाणा कश्टाचो मतदारसंघ, मेहनतीचो मतदारसंघ, मेहनतीचे लोक आसात. आनी मतदारसंघ ज्याच्या भितर आमी कितें तरी करून दवरला ते फळां आमकां मेळपाक जाय. अरे हो 1 करोड जो स्क्वेअर मीटर जागो आमी घेतला तें झाड आंब्याचे आमी रोवल्ले आहा. तेजे आंबे आमकां घेवपाक. आज पळयतात सगळे की गव्हर्नमेंट जो बीजेपी आहा तेणे तरी हें काम करपाक जाय आसलेलें आमच्या भुरग्यांचे एअरपोर्टाचे आनी दर हेचे काही ते केलाच नाही ना. म्हणून परत हातींतलें घालया ना. आमी आज रावल्यात. आज हांव रावता तें सांबाळपाक. कारण हांव जाणा की म्हाजो मतदारसंघात हांवें विकास सगळे कडेन पावयलो फूल स्वीप. पण आज म्हाका जे पावोवपाक जाय ती नोकरी, हर एक घरान नोकरी मेळपाक जाय. आनी ती नोकरी खातीर आमी हें करून दवरलेलें आहा. तेजो फायदो आमच्या लोकांक मेळपाक. म्हणून हांव तुमचे सगळ्यां कडेन मागता परत एक फावटी इलेक्शनाक हांव रावपाक आयिल्लो आसा. हांवें रावप काय ना म्हाका सांगात तुमी. ह्या इलेक्शनाक रावपाचें काय ना? रावपाक जाय न्ही. आनी तुमचो साथ आसतलो न्ही, तुमचो सपोर्ट आसतलो न्ही. आनी हें वाचोवपाक जाय आमकां. आमचे खातीर कितें वाचोवपाक जाय की हे जे 1 करोड स्क्वेअर मीटर जागो जो घेतला तेजे भितरल्यान 60 लाख स्क्वेअर मिटरा भितर आनी कितलेशे प्रोजेक्ट येवपाचे आहा. आनी ते आमच्या भुरग्यांचे, आमच्या फॅमिलीक नोकरी मेळपाचे. आनी ते आमच्या हातान आसपाक जाय. आमच्या हातान आहा. तेका झगडपी खातीर कोण केले. हे एक आवाज करना तो आल्लेकर विधानसभेत. एक आवाज ना. दुसरो आहा पळय तसलो दुसरो तो कोरगांवकर आहा. खंयचें एक काम केल्लें आहा. हे सगळे जितले प्रोजेक्ट आहा ते म्हाजे. आज फ्लायओव्हर ब्रिज कोणाचो? म्हाजो. तीन मजली ब्रिज कोणाचो? म्हाजो. ऑटो प्लांट कोणाचो? म्हाजो. खंयचो प्रोजेक्ट हांवें सोडला? आज इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियम येता म्हाजो. क्रिकेट स्टेडियमचो जागो आमी दिला. तेजें काम स्टार्ट करना हो आल्लेकर. तेजे भितर 500 नोकऱ्यो थंय लागताल्यो आमच्यो. आयुष्य हॉस्पिटल हाडलें हांगा. आमचो भुरगो थंय कामाक ना. कोण उलयता? विधानसभेन एक आवाज ना.
कांय उलोवप ना आमचो गोंयकार भुरगो ना, आमचो वाड्याचो आमचो मतदारसंघाचो भुरगो ना, ह्या रितीन चल्ला. दुसरें रवींद्र भवन येवपाक तेंकां मांद्रे आयले, तेकाय ताबो हांवें दिल्लो. सगळे स्पोर्ट्सा खातीर येदे व्हडले जागे आमी एक्वायर करून दिले. दूख दिसता म्हाका तेजो लाभ आमकां मेळना, तेजो फायदो आमकां मेळना. कारण आमचे भुरगे हे बेकार, आमचे भुरगे डिपेंड आसात हांगा. कारण आमचो भुरगो बिजनस, कारण बिजनस एरिया ही रिमोट एरिया, हेजेर सिर्फ अवलंबून आहा नोकरीचेर लोक, हेजेर अवलंबून आहा आमचे चिऱ्याचेर रेवेचेर लोक. आणि हे आमी ताका दिवंक शकना, आमी कसले आमदार आनी कितें करना. म्हणून हांव मागता तुमचे सगळ्यां कडेन, आमी फुडें वयतले हो विशय एकूच घेवन, तो विशय हा नोकरी, हर एक घरान नोकरी मेळपाक हो विशय. आनी तेज्या खातीर तुमचो साथ, तुमचो सपोर्ट जाय. हांव उलयत म्हणून जायना. तुमी म्हाका 4 फावटी दाखयला निवडून, तुमी म्हाजेर विश्वास केला आनी त्या विश्वासाक हांव पात्र. हांव खंय कमी आहा, कोणें सांगता हांव खंय कमी आहा? हांवें कितें करनासतना दवरचें, आमी सगळे हाडले हांगा. पण आमचो लास्ट विशय उरला तो नोकरीचो, आनी ते नोकरी आमी दिवंक शकता म्हणून हांव भायर सरता. हांव कोणाचें आयकचो ना. हांव सडेतोड तेंगे एसएफीन दाखयतलो कितें आहा तें, आनी रस्त्यार दाखयतलो. म्हणून हांव मागता हे फाटी रावया सगळे स्ट्रॉंग. कारण तो आल्लेकार समजता कितें पयशे दिल्यार मात मेळटली म्हणून. आमचो मतदारसंघाचो लोक पयशाचेर ना, आमचो मतदारसंघ विकासाचे आहा. विकास कर मातां घे म्हणून असो आहा. म्हणून तुमकां सांगता हांव, हे सगळे लोक आनी कोण कोण 32 जाण आयले ते सर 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 म्हणजे ते रिटायर्ड जाल्ले लोक जे आयल्यात ते सिर्फ हे चीफ मिनिस्टरा कडेन आनी गव्हर्मेंटा कडेन उलोवंक शकतले काय म्हणून, तांकां आवाज दिवंक सांगूंक शकतले काय म्हणून, हें जावपाक जाय म्हणून, फाल्यां टॅक्सीवाल्याचो प्रश्न घेवन हे वचूंक शकतले काय म्हणून. ते कॉम्प्रोमायज लोक खंय म्हटल्यार उबे रावतले. सर सर म्हणून आयले लोक. आमी जे हातीन धरला ते करून दाखयलेले, म्हणून ह्या तुमकां दिसता सगळे. पण त्या हातींतले वचपा जायना, ते सांबाळा. ते आमची भुरग्यांची स्टेट आहा, आमच्या भुरग्यांचें फ्युचर आहा, भुरग्यांचो लायफ आहा, ते आमकां फुडें व्हरतलो. आनी आमचो मनीस थंय जाय उलोवपी. हो एक म्हाजेर विश्वास तुमी दवरात. हांव मागता तुमच्या सगळ्यां कडेन, येदो व्हडलो जो प्रोजेक्ट येवपाचे आहा तेजो लाभ. गव्हर्मेंट सर्वीस तर आमी दितलेच मेळटले, पण हो सारको आमचो हातींतलो जॉब आसा, जो हर एक घरांनी आमी दिवंक शकता. म्हणून सगळीं हुशार रावा. हे फाटी बाबू येवपाक जाय तुमचो. कारण हांव ह्या मतदारसंघात म्हाका व्हड केला तो तुमी. ह्या मतदारसंघाच्या पाठिंबान हांव 4 फावटी मंत्री जालो, डेप्युटी चीफ मिनिस्टर. ह्या मतदारसंघाच्या आदाराचेर, हांव खंयच्या पार्टीच्या आदाराचेर ना. अरे तुमी म्हाका सपोर्ट केला तसो हांव आयला. हांवें 4 केले पार्ट्यो, काँग्रेस केली, बीजेपी केली, मागीर परती काँग्रेस केली आनी मागीर एमची केली. कोणाच्या आदाराचेर? तुमच्या आदाराचेर. आनी ते मंत्री पद घेवन तुमच्या फुड्यान हांवें विकास केलो. हें हांवें काम केलें. म्हणून आज येदी व्हडली जागा थंय आमी एक्वायर केली आनी आज एअरपोर्ट तयार केलो. पण तेजो लाभ, तेजो फायदो आमकां जावपाक आमच्या भुरग्यांक. म्हणून हांव तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता की सगळे परत एक जावया. हांगा खूब जाण येतले, पण सगळे पडपाचे न्हय जरा. अरे तुमी असले बीजेपी असले कॅन्डिडेटाक तुमी उडयलो राजे नार्लेकराक आनी म्हाका हाडलो परतो हो मतान हांगा. हें सिर्फ तुमच्या कडेन ह्या मतदारसंघाचो चमत्कार. आनी तो विश्वास तुमी म्हाजेर दवरला आनी त्या विश्वासाचेर हांव फुडें वचपाक सोदता. हांव तुमचो आदाराचेर फुडें वचपाक सोदता. आमच्या घराघरांनी नोकरी पावता. कारण म्हाका सकाळी फुडें जेन्ना ऑफीस उगडटालो आनी बसतालो म्हाका एकूच केन्ना येताले आनी सांगताले बाबू आमचेर येवंक बंद केल्या, ती चालू कर बेगीन. एक आवाज येतो, उगडास येतात तें ना म्हाका आनी त्या आनी तुमी आसले. आज उपस्थित असलेले आमची पल्लवी बाय, माजी सरपंच तशेंच बाब विजय, माजी जिल्हा मेंबर बाय सीमा खळके, म्हजो मित्र बाब तुळशीदास गांव, तसोच म्हजो मित्र बाब मंदार बाय, आमचो किरण, आमचो उपस्थित सगळ्या भावांक आज परतो इलेक्शनाक उबो रावपा खातीर तुमचे कडेन आयलो.
आता ह्या इलेक्शनाक म्हाका रावपाकच जाय आसलेलें कित्याक हांव कित्याक म्हूण रावता म्हाका 4 फावटी निवडून हाडलो 4 फावटी 1 फावटी 2 फावटी 4 फावटी हो जो परसकडे वाडो हे आहा पंचायत ही म्हाका एकूच टायम मेळ्ळी एक टायम मेळ्ळी म्हाज्या इलेक्शनाक एक टायम आनी इतलो म्हाजेर विस्वास केलो की पंचायतीन सगळ्यांत मेजॉरिटी वोट ह्या परस कडेन हांव केन्ना विसरूंक शकना कारण पयली फावट पण हांव काम करीत आयलो ह्या परस कडेन जो पंचायत आहा आमची ही पंचायत हो रिमोट एरिया ही ह्या रिमोट एरिया भितर लोक अवलंबून केजेर आहा डिपेंड्स केजेर आहा त्या रेल्वेचे चिऱ्याचे आपल्या धंद्याचे आणि नोकरीचे ना हांगा आनी कांय ना कितें बिजनस करतलो हा कांय ना सगळ्यांचेर हो बिजनस आमकां फुडें व्हरपाक जाय आनी तो व्हरपा खातीरच तुमी आज एकठांय जाल्ले म्हाजो अशें आहा तुमचें म्हणणें की म्हाका ह्या मतदारसंघात 4 फावटी तुमी हाडलो निवडून तुमी 1 फावटी हाडलो पण हांव तुमचे बरोबर आसतलो म्हाजो मतदारसंघ पयलीं धारगळ मागीर हो मेळ्ळो पेडणे तुमी तुमचो पाठिंबो दाखयलो आतां हांवें विकास म्हणटा तो खंय कमी केलो कारण ह्या मतदारसंघात जेन्ना हांव आयलो धारगळ तेन्ना 99 आयलो तेन्ना लोकां पर्यंत उदक पावूं नासलेलें लायट पावूं नासलेली रस्ते पावूं नासलेले त्या हेजेर म्हाका हांगा लोकांनी निवडून हाडलो हांव देवा कडेन मागतालो की येदे व्हडलें काम म्हाज्यान जातलें काय म्हणून फुडें व्हरपाक देवान म्हाका साथ दिली लोकांनी म्हाका साथ दिली लोक सगळे म्हाजे बरोबर रावले बाबू तूं फुडें वच आमी आहा त्या फोर्साचेर हांवें काम चालू केलें हांवें म्हटलें काम आज करपाचें आज न्ही आतां करपाचें आनी हांवें 4 फावटी बंड केलें काँग्रेस केली BJP केली काँग्रेस केली मागीर MG केली पावर हाडलें काम करपाक चालू केलें आनी सगळो विकास अख्खो मतदारसंघात विकास म्हणटा हांवें खंयच कमी करूं ना आज खंय मतदारसंघात कोणी सांगतो की बाबून कितें विकास केलो परस कडेन सुद्दां मागीर म्हाज्या हातान मेळ्ळें परस कडेन हांवें काम करचें केलें विकासा भितर हांव खंयच कमी ना आमी जेन्ना हे विकास सगळो जाल्या उपरांत आमी हातीन घेतलें की आमचो भुरगो कामाक लागपाक जाय आमच्या हर एक घरांत नोकरी मेळपाक जाय हें धोरण कारण म्हाज्या कडेन जेन्ना सकाळी फुडें महिला येताली जाणटेलो येतालो म्हाका म्हणटालो बाबू तुवें डेव्हलपमेंट खूब केलो आमच्या भुरग्याक कामाक केन्ना लायत तें सांग ना तेका लायला म्हाका लायला आमच्या घरांतलो लायला ह्यो जोडे जाता म्हणजे नोकरी ही सगळ्यांक जाय आमचे मतदार कारण आमचो मतदारसंघ रिमोट एरियांतलो आमचो मतदारसंघ ह्या डिपेंड्स आसलेलो नोकरीच्या रेवेच्या खंयच्या चिरेच्या धंद्याच्या आनी कितें हांगा तेज्या खातीर आमी हो एअरपोर्ट हाडलो पण एअरपोर्टाचो आमकां लाभ मेळ्ळो फायदो मेळ्ळो आमचे सगळे भुरगे गेले काय ना आमचे त्या एअरपोर्टा वयल्यान जे टॅक्सीवाले तेंच्यांनी तांकां पार्किंग प्लेस मेळ्ळी तांकां न्याय मेळ्ळो ना कोणाक धंदो मेळ्ळो तुमी सांगा हांव जाणा म्हाज्या ह्या मतदारसंघात ह्या देवळाचो प्रॉब्लेम जाल्लो आमी वाचयलो 19 घरां वयतालीं रस्त्या खातीर आमी वाचयली आमी हर एक गोश्टीक आमी फुडें मंदिर आमी वाचयलें 19 घरां आमी वाचयलीं पण म्हाका याद येता की आमी म्हणटात ते कमी म्हाज्या येताली महिला ती म्हणटाली बाबू तुवें सगळें काम केलें डेव्हलप नळ दिलो रस्तो दिलो लायट दिली सगळें दिलें नोकरी केन्ना दिता ती सांग ही नोकरी सुद्धा ह्या मतदारसंघात हांवें 1000 लोकांक दिली पण तूं कितें म्हणटा तेका दिली नोकरी आपल्याक दिल्या आपल्याक केन्ना दिता ती सांग हांवें 1000 नोकरी दिले पुलीस दिले तुजे आमचे सेक्रेटरी दिले ग्रामसेवक दिले मामलेदार दिले LDC दिले ड्रायव्हर दिले व्हडले नोकरी दिल्यो पण माझी नोकरी म्हणटी फुकट हर एक भुरग्याक
पण सगळ्यांक दिवू शकना. म्हणून आज हांव भायर सरला एम्प्लॉयमेंट प्रश्न घेवन नोकऱ्यांचो. आनी नोकऱ्यो आमी सगळे समजताले की हो एअरपोर्ट येवन आमचो नोकरीचो प्रश्न सुटतलो. ह्या आमदारान तो एक प्रश्न सोडूंक ना. ह्या आमदारान जेन्ना आमच्यो नोकरी आयल्यो आमकां नोकरी खंय मेळ्ळ्या. आमचे टॅक्सीवाल्यांक पार्किंग खंय मेळ्ळें. आमचे टॅक्सीवाले आरड मारतात, लोक आरड मारतात की आमकां नोकरी ना म्हणून. आनी ह्या एअरपोर्टाचेर ह्या हल्लेकारांनी एक शब्द असेंब्लीन उलोवना आमच्या नोकऱ्या खातीर. एक आवाज ना. ह्या रितीन थंड पडलो. म्हणून हांव भायर सरलो की ह्या एअरपोर्टा वयल्यान सगळ्यांनी ह्या बीजेपी वाल्यांनी लूट केली. ह्या बीजेपी वाल्यांनी सुद्धा हो एअरपोर्ट हाडून म्हाका फसयलो. म्हाका काडलो आनी मडगांव घातलो की हांव उलोवपाक शकना, उलयचो न्ही म्हणून. कारण पेडणेकारा खातीर झगडटा. म्हाका थंय येलो, मडगांव येलो आनी म्हाका पॅक केलो. हांवें म्हणलें देवा तो हल्लेकारा हाडया म्हणून. पण देवा म्हणलें ह्या बीजेपी तरी आमचें काम करतले, आमच्या भुरग्यांक कामां लायतले. पण ह्या बीजेपीन सुद्धा त्या हल्लेकारान काय करू ना ते करू ना, पण बीजेपीनय करू ना. सारको रस्त्यार उडयलो मतदारसंघ. अरे हाडलो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट आमी. आमच्या लोकांनी हेंकां एअरपोर्ट हाडपा हेंकां ताकद आसलेली. आंदोलन आमी केलें, रस्ता रोको आमी केलें, खेचून एअरपोर्ट हाडलो. म्हाका तेन्ना म्हणटाले बीजेपी की बाबा 2-2 एअरपोर्ट कशे येवं शकतात दाबोली आनी हांगा मोपाचेर एकदम डिस्टन्स कमी आहा. ना म्हणलें आमकां जाय, आमकां पोट जाय. हाडलो इतली करून. पण आमकां कितें फायदो जालो. आमकां भुरग्यांक नोकरी मेळ्ळी. आमचे टॅक्सीवाले आज एन्जॉय करतात काय ना. अशें आमकां हालत केली ह्या मतदारसंघात. आनी ह्या हल्लेकारान तर एक जाप काडून हाडलो. हें केन्नाय फील जाता. आज इतलेंच म्हणणें आहा की आज हांव भायर सरला तो सिर्फ एम्प्लॉयमेंट इश्यू घेवन नोकऱ्यो डेव्हलपमेंट हांवें केलाच. आनी डेव्हलपमेंट बद्दल आमकां कोण बोट धरपी ना. पण आमकां एम्प्लॉयमेंट घेवन हांव भायर सरलो. आनी एम्प्लॉयमेंट म्हणटा आमचोच मतदारसंघ दिवूं शकता, दुसरो दिवूं शकता. हो एक विस्वास दवरा. आतां बाबू आयला आनी हांगा म्हणटाले की एम्प्लॉयमेंट बाबू आपूण कितलो म्हणटा, खंयच्यान दितलो, कसो दितलो. आज ह्याच मतदारसंघात एम्प्लॉयमेंट दिवूं शकता, दुसरो न्ही. इतलो जागो आमी आमचो एक्वायर केलो. 1 करोड स्क्वेअर मिटर आमी जागो एक्वायर केला. खंय मोपा. तेजे भितरलो 40 स्क्वेअर मिटर धरात एअरपोर्टाक गेलो. 60 लाख स्क्वेअर मिटर आहा तो कितें करपाचो. थंय कितले प्रोजेक्ट येवपाचे आहा, तेजो लाभ कोणाक मेळपाचो आहा. काय हे प्रोजेक्ट आमी घालया तेंच्या घशान. म्हणून हांव भायर सरलो. हांवें पळयलें तुमी म्हाजेर विस्वास केला. म्हाज्या धारगड मतदारसंघान सुद्धा म्हाजेर विस्वास केला की बाबू मुखार काडूं शकता म्हणून हे सगळें. म्हणून बीजेपीचो तो राजेन हल्लेकाराला ताका सुद्धा उडयलो. बाबू परतो हाडलो. बीजेपी आसतना ताका उडयलो. हांगा ह्या हल्लेकाराक आमी चान्स दिलो की हल्लेकार आनी आमची बीजेपी कितें करतली म्हूण आमकां. पण ते दोगां कडेन जावंक ना. बीजेपीनी कांय करूं ना, हल्लेकारांनी कांय करूं ना. म्हणून आज एअरपोर्टचे बऱ्या एअरपोर्टाचे आनी जॉब जातले. कार्गो बिर्गो येवपाचे व्हडले व्हडले. पण 60 लाख स्क्वेअर मिटराचेर कितें येवपाचें आहा, कसले प्रोजेक्ट येवपाचे आनी आमकां कितें कितें मेळपाचें आहा. म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता की आमचो मतदारसंघ रिमोट एरियांतलो मतदारसंघ. आमचो मतदारसंघ नोकरीचेर डिपेंड्स आहा. आमचो मतदारसंघ रेवेचेर डिपेंड्स आहा. आमचो मतदारसंघ चिरेखाणीचेर डिपेंड्स आहा. म्हणून हो आमकां सांबाळपाक जाय. आज आमच्या कडेन ती कॅपेसिटी आसा. अरे हो 1 करोड स्क्वेअर मिटर जागो आमी एक्वायर करपाक दिला तो आमच्या भुरग्यां खातीर, आमच्या लोकां खातीर, आमच्या घरांनी नोकरी पावोवपा खातीर. हे येतात गव्हर्मेंट हे येतात बिचोलीचे भुरगे थंय, सांखळीचे भुरगे थंय, महाराष्ट्राचे भुरगे थंय ते एन्जॉय करतात आनी आमी पळयतात थोड्यांक. हे जागो कोणाचो आयलो कसो आनी हेजे भितर प्रोजेक्ट उबे जाले कशे. कोणाक कॅपेसिटी आसलेली येदो व्हडलो प्रोजेक्ट तयार करपाक न्ही.
तुम्ही जाणा 70 खाली 10 लाख मतदार गेला त्याने दाणं उडयले त्यांच्या. पण ह्या मतदारसंघात ह्या आम्ही केला त्या हातीतल्या वर्षी म्हणून हांव भायर सरलो. तुमच्या आदाराचे तुमच्या सपोर्टाचे हांव बरो पळयता. कारण हे वाचोवपाक हर एक घरात नोकरी पावोवपाक हांवें रावचें काय ना मतदारसंघात पळो. तुमी सांगा कितें करपाचें? आमदार म्हणून रावपाचो पडतो? आमचो मतदारसंघ वाचोवपाक तुमची तयारी आहा न्ही? उलयच न्ही. तुम्ही सगळे तयार आसात न्ही हे फाटी? कारण हो मतदारसंघ आमकां वाचोवपाक जाय. हो मतदारसंघ आमकां फुडें घेवन वचपाक. म्हणून हांव मागता तुमच्या सगळ्यां कडेन की आमकां ह्या मतदारसंघात जें आमी केलां तेंच आमकां पुरो. पण तें आमच्या हातान उरपाक जाय. तो चान्स दुसरो लोक घेवपाक लागला. आनी हे जे आमदार आहात आल्लेकर आहात कोरगांवकर हे कांय फायद्याचे ना. सगळे कॉम्प्रोमायज लोक. म्हाका सांगात जेन्ना सन्मान करपाचो आसलो हांगा सन्मान म्हाका याद आसा. सन्मानाक सगळे महिला घेवन तो गेलो थंय. कोण? कोरगांवकर आनी आल्लेकर की सन्मान हांगा जावचो ना म्हणून. सन्मान जालो? जावना. सन्मान जालो. करपाक कोणी दिलो? ह्या आमदारान आल्लेकरान आनी त्या कोरगांवकारान विरोध म्हणून बाब मारतालो, आरण मारतालो. सगळी बॅगां पडल्या उपरांत जालो थंड आनी केलो. खाली महिला गेले आनी खाली यूज करून घेतले. जाला? म्हणून अशें जावपाक नाका. हो म्हाजो मतदारसंघ. हांव जाणा कश्टाचो मतदारसंघ, मेहनतीचो मतदारसंघ. मेहनतीचे लोक आसात आनी मतदारसंघ ज्याच्या भितर आमी कितें तरी करून दवरला तें फळां आमकां मेळपाक जाय. आनी हो 1 करोड जो स्क्वेअर मिटर जागो आमी घेतला तें झाड आंब्याचे आमी रोवल्ले आहात. तेजे आंबे आमकां आज तुम्ही पळयतात सगळे की गव्हर्नमेंट जो बीजेपी आहा तेणे तरी हें काम करपाक जाय आसलेलें आमच्या भुरग्यांचे एअरपोर्टाचे आनी दर हेजे काही ते केलाच काय ना. म्हणून परत हातींतल्यान घालया ना. आमी आज रावल्यात. आज हांव रावता तें सांबाळपाक. कारण हांव जाणा की म्हाजो मतदारसंघात हांवें विकास सगळे कडेन पावयलो फूल स्वीप. पण आज म्हाका जे पावोवपाक जाय ती नोकरी हर एक घरान नोकरी मेळपाक जाय. आनी ती नोकरी खातीर आमी हें करून दवरलेलें. तेजो फायदो आमच्या लोकांक मेळपाक. म्हणून हांव तुमचे सगळ्या कडेन मागता परत एक फावटी इलेक्शनाक हांव रावपाक आयिल्लो आसा. हांवें रावप काय ना म्हाका सांगात तुमी? ह्या इलेक्शनाक रावपाचें काय ना? रावपाक जाय न्ही. आनी तुमचो साथ आसतलो न्ही, तुमचो सपोर्ट आसतलो न्ही. आनी हें वाचोवपाक जाय आमकां. आमचे खातीर कितें वाचोवपाक जाय की हे जे 1 करोड स्क्वेअर मिटर जागो जो घेतला तेजे भितरल्यान 60 लाख स्क्वेअर मिटरा भितर आनी कितलेशे प्रोजेक्ट येवपाचे आहा. आनी ते आमच्या भुरग्यांचे आमच्या फॅमिलीक नोकरी मेळपाचे आनी ते आमच्या हातान आसपाक जाय. आमच्या हातान आहा. तेका झगडपी खातीर कोण केलें? हे एक आवाज करना तो आल्लेकर विधानसभेत. एक आवाज ना. दुसरो आहा तो कसलो? दुसरो तो कोरगांवकर आहा. खंयचें एक काम केल्लें आहा? हे सगळे जितले प्रोजेक्ट आहा ते म्हाजे. आज फ्लायओव्हर ब्रिज कोणाचो? म्हाजो. तीन मजली ब्रिज कोणाचो? म्हाजो. वॉटर प्लांट कोणाचो? म्हाजो. खंयचो प्रोजेक्ट हांवें सोडला? आज इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियम येता म्हाजो. क्रिकेट स्टेडियम जो जागा आमी दिला तेजें काम स्टार्ट करना हो आल्लेकर. तेजे भितर 500 नोकऱ्यो थंय लागताल्यो आमच्यो. आयुष्य हॉस्पिटल हाडलें हांगा. आमचो भुरगो थंय कामाक ना. कोण उलयता? विधानसभेन एक आवाज ना. कांय उलोवप ना. आमचो गोंयकार भुरगो ना. आमचो वाड्याचो आमचो मतदारसंघाचो भुरगो ना. ह्या रितीन चल्ला. दुसरें रवींद्र मोहन येवपाक ते मांद्रे आयले. तेकाय जागो हांवें दिल्लो. सगळे स्पोर्ट्सा खातीर येदे व्हडले जागे आमी एक्वायर करून दिले. दूख दिसता म्हाका तेजो लाभ आमकां मेळना. तेजो फायदो आमकां मेळना. कारण आमचे भुरगे हे बेकार. आमचे भुरगे डिपेंड्स आहात हांगा. कारण आमचो भुरगो बिजनस कारण बिजनस एरिया ही रिमोट एरिया. हेजेर सिर्फ अवलंबून आहा नोकरीचेर लोक. हेजेर अवलंबून आहा आमचे चिऱ्याचेर रेवेचेर लोक. आनी हें आमी ताका दिवंक शकना. आमी कसले आमदार आनी कितें काय. म्हणून हांव मागता तुमचे सगळ्या कडेन आमी फुडें वयतले
हो विषय एकूच घेऊन तो विषय हा नोकरी, हर एक घरान नोकरी मेळपाक हो विषय, आणि त्याच्या खातीर तुमचो साथ, तुमचो सपोर्ट जाय. हांव उलय म्हणून जायना. तुम्ही म्हाका 4 फाटी दाखयला निवडून, तुम्ही माझे विश्वास केला आणि त्या विश्वासाक हांव पात्र. हांव खंय कमी आहा, कोणी सांगता हांव खंय कमी आहा? हांवें कितें करनासतना दवरचें, आमी सगळे हाडले हांगा. पण आमचो लास्ट विषय उरला तो नोकरीचो, आणि ते नोकरी आमी दिवंक शकता म्हणून हांव भायर सरलो. हांव कोणाचें आयकचो ना. हांव सडेतोड तेका एसएमपीन दाखयतलो कितें आहा तें, आनी रस्त्यार दाखयतलो. म्हणून हांव मागता हे फाटी रावया सगळे स्ट्रॉंग. कारण तो आल्लेकार समजता कितें पयशे दिल्यार मतां मेळटली म्हणून. आमचो मतदारसंघाचो लोक पयशाचेर ना, आमचो मतदारसंघ विकासाचेर आहा. विकास कर मतां घे म्हणून असो आहा. म्हणून तुमकां सांगता हांव, हे सगळे लोक आनी कोण कोण बाबतीत जण आयले ते सर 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 म्हणजे ते रिटायर्ड जाल्ले लोक जे आयल्यात ते सिद्ध हे चीफ मिनिस्टरा कडेन आनी गव्हर्नमेंटान उलोवंक शकतले काय म्हणून, तांकां आवाज दिवन सांगूंक शकतले काय म्हणून, हें जावपाक जाय म्हणून, फाल्यां टॅक्सीवाल्यांचो प्रश्न घेवन हे वचूंक शकतले काय म्हणून. ते कॉम्प्रोमायज लोक खंय म्हणल्यार उबे रावतले. सर सर म्हणून आयले लोक, आमी जे हातीन धरला ते करून दाखयलेले म्हणून ह्या तुमकां दिसता सांगितलें. पण त्या हातींतले वचपा जायना, ते सांबाळा. ते आमची भुरग्यांची स्टेट आहा, आमच्या भुरग्यांचे फ्युचर आहा, भुरग्यांचो लायफ आहा, ते आमकां फुडें व्हरतलो. आनी आमचो मनीस थंय जाय उलोवपी. हो एक म्हाजे विश्वास तुमी दवरा. हांव मागता तुमच्या सगळ्यां कडेन की येदो व्हडलो जो प्रोजेक्ट येवपाचे आहा तेजो लाभ गव्हर्नमेंट सर्वीस तर आमी दितलेच मेळटले, पण हो सारको आमचो हातींतलो जॉब आसा जो हर एक घरांनी आमी दिवंक शकता. म्हणून सगळीं हुशार रावा. हे फाटी बाबू येवपाक जाय तुमचो. कारण हांव ह्या मतदारसंघात म्हाका वोट केला तो तुमी. ह्या मतदारसंघाच्या पाठिंब्यान हांव 4 फाटी मंत्री जालो, डेप्युटी चीफ मिनिस्टर. ह्या मतदारसंघाच्या आदाराचेर, हांव खंयच्या पार्टीच्या आदाराचेर ना. अरे तुमी म्हाका सपोर्ट केला तसो हांव आयला. हांवें 4 केले पार्ट्यो, काँग्रेस केली, बीजेपी केली, मागीर परती काँग्रेस केली आनी मागीर एमची केली. कोणाच्या आदाराचेर? तुमच्या आदाराचेर. आनी ते मंत्रीपद घेवन तुमच्या फुड्यान हांवें विकास केलो. हें हांवें काम केलें. म्हणून आज येदी व्हडली जागा थंय आमी एक्वायर केली आनी आज एअरपोर्ट तयार केलो. पण तेजो लाभ, तेजो फायदो आमकां जावपाचो आमच्या भुरग्यांक. म्हणून हांव तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता की सगळे परत एक जावया. हांगा खूब जाणे येतले, पण सगळे पडपाचे न्हय जरा. अरे तुमी असले बीजेपी असले कॅन्डिडेटाक तुमी उडयलो राजे नार्लेकराक आनी म्हाका हाडलो परतो. हो मतान हांगा हें सिद्ध तुमच्या कडेन ह्या मतदारसंघाचो चमत्कार. आनी तो विश्वास तुमी म्हाजेर दवरला आनी त्या विश्वासाचेर हांव फुडें वचपाक सोदता. हांव तुमचो आदाराचे फुडें वचपाक सोदता. आमच्या घराघरांनी नोकरी पावता. कारण म्हाका सकाळी फुडें जेन्ना ऑफीस उगडटालो आनी बसतालो म्हाका एकूच